हॅलो गोंयकारा, आज आमी हे गोंयचे आमगे काजरा हे बॉल कोताय चडशे बाड्डेस गांवांत आल्दोनास म्हाका मुगे भयणीगे आमगे फादरीन आहा थिंगा गॉडफादर आहा तेगेलो सो तेम ते आमची ल्हान आसतना तेम काजाजान ते बॉल म्हूण हाडले आमकां काजराक. सो म्हाका उगड आसलेलो ते बॉल एश करपाक. सो ते बॉल करपाक आमकां चड करून आमकां हें गंव जाय, आमकां वीट जाय. हे म्हणटा आमकां मातशें ग्रायंड करूंक पडलें आनी आमकां गोड जाय. सो आनी इडे बी जाय आमकां नाल्ल जायो ग्रेटेड कोकोनट आनी आमकां सॉल्ट जाय आनी तशेंच आमकां सूर जाय फ्रेश थोडी जाय आमकां. हेचो पीठ केलां. ओके, हांव आतां तें गोड घान आनी नाल्ल मातशें ग्रायंड करता आनी हितून सूर घालून आमी आतां ग्रायंड करुया. ओके, नाल्ल आनी सूर घालून हांवें हाडिलां आनी आतां सगळें बरे भशेन काड. आनी आतां गोवा पीठ केलें तें हितून मिक्स कर. तशें हो काटामना हांवें पीठ केल्लो ऑर्डर तोय हितून घाल. सॉल्ट घालपाक गरज ना, पूण आदींशें उडयता कित्याक गोडां ऑलरेडी सॉल्ट आहा, मागीर आमचो चोया जाय जाल्यार. ओके, आनी आतां हें बरे भशेन मिक्स कर. आतां हो बाटर केलो तो बरो मिक्स केला हांवें आनी आमी आतां एक 8 वरां दवरया ताका हें स्लिंग मान. ओके, आनी मागीर ताका 8 वरां आमी ताका बेकिंगाक घालया. आतां आख्खें एक रात दवरलें आनी आतां सो आतां हें रिपोर्ट जालें, तेजें ओलसाण सगलें गेलां आतां. आनी आतां तूं कितें करी, तुका अशें करून काप कितें आहा जाल्यार ते भाशेन घाल आनी भर ते सायड बॉला भाशेन शेप येवपाक. ओके, सो हे भाशेन कर आनी हेजे घाल. आतां 3 जाले. हांव आतां पाट्यांक घालता. ते पाट चॅक कोता. सो जित आहाय ते आनी हांव आतां काडा भायर. आतां हे जालें आमगेले गोडाचे स्वीट बॉल. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण हातली वो घरा कडेन ट्राय करतली म्हूण. चडान चड देव बरें करूं.